हे आमच्या तरणाट्यांनी तयार केल्ले शेतकाराची परंपरा स्टॉल. ह्या स्टॉलान तुमकां पळोवपाक मेळटा आमचे ट्रेडिशनल फार्मिंग मेथड्स. पयले स्वते शेतकार आमचे जोत घालून शेतांतली जमीन तयार करतात. जमीन तयार करून जाल्या उपरांत शेताक रोव मारतात. रोव मारून मागीर ते शेत आमी लुंवतात. एक पावट लुवन जाल्या उपरांत ते शेत मोवतात. तुमकां दिसता हांगा पळोवपाक ट्रेडिशनल थ्रेशिंग मेथड. ओके, शेत मोवल्या उपरांत भाताचे वारे करतात. एक पावट भाताक वारे करून जाल्या उपरांत ते भात उकडटात. अशे तरेन ते भात उकडटात. भात उकडून जाल्या उपरांत उकडलेले भात सोवयाचेर वताक सुकत घालतात. तेच परी भात सुकल्या उपरांत ते गिरणेर व्हरोन ताचे तांदूळ करतात. तेच परी आमच्या तरणाट्यांनी शेत रोयलेले तुमकां पिक्चर्सांनी दिसती पडटा. त्या शेताचे तांदूळ हांगासर दवरलेले आसात. हे आमच्या तरणाट्यांनी शेतांत लायिल्ले भाताचे तांदूळ. ते तांदळाची आमी पेज केल्या. गिमाच्या म्हयन्यान शेतान वारवे करतात. त्या वारव्यान आमकां तरेतरेच्यो भाज्यो, कांदे, मिरसांगो, अळसाणे रोवपाक मेळटा. आनी हे वारवे आमी लातीच्या उदकान शिंपतात.